फिलीप डिसोजा नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो प्रेसिडेंट गोवा शरद पवार साहेब ग्रुप. हांव जेन्ना एक स्टेटमेंट आयज करता की डबल ट्रॅकिंग आयज नाका म्हणलें, तें आयज डबल ट्रॅकिंगाचेर गव्हर्मेंट इतलो प्रेशर कित्याक घालता तो म्हाका कांय खबर ना. आनी जो पयलो गव्हर्मेंट आसलो तो BJPचो आसलो, आनी जे BJPच्याच जो चीफ मिनिस्टर जो सर्गेश जो मनोहर पर्रीकर जो आयज आमच्या संवसारान आमच्या बरोबर ना, पूण तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो. तो स्टेटमेंट केल्लो की डबल ट्रॅकिंग आपूण जावपाक दिवपा ना. आतां डबल ट्रॅकिंग जर जालें जाल्यार आयज हो कोल सगलो ट्रान्सपोर्टेशन जातलो आनी हे कोलाकूच लागून हो डबल ट्रॅकिंग हें करपाचें आसलें. जेन्ना पारेकरान ते स्टेटमेंट एक केल्लो आनी म्हणलें कितें डबल ट्रॅकिंग कोणाक, आमी गव्हर्मेंट कित्याक हेजेर पयशे आमकां आनी गरज कोणाक, ही जरी तर गरज तर आमकां लोकांक पडटाली जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाचेर पसूंक जाय. पूण आयज तशें जालो ना. हे कोणाकूय तरी फायदो जाला आनी हो फायदो जाता कोणा, हे जिंदाल जे व्हडले कंपनी आहा तांकां. पूण हांव कितें म्हणटा, तांकां फायदो करून आमी जर त्रासान लोक पडप हें कितें, हें गरजेचें न्हू. गरजेचें आमचें इतलेंच आहा, लोकांचें हेल्थ, लोकांचें जे हें आमी राखपाक जाय. आनी हेंच आयज आमच्या एक लोकल MLAन देखून म्हणलां, तेगेले चोडून देखून ताका हें बरें न्हू, कित्याक कोला पोल्युशन हें बरें न्हू. आयज जोच लोकल MLA बाबा दाजी सालकार म्हणटा जाल्यार हें ताकाच न्हू, हें सगल्यांक बरें न्हू. हें पोल्युशन आख्खें आमकां वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीक बरें न्हू, आनी हें वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीवर नेबर कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा तांकांय बरें न्हू. आयज इतलें पोल्युशन आयज जाता आनी हें जावपाक कारण कित्याक डबल ट्रॅकिंग जर जालें जाल्यार 100% हेजेर म्हणटा तो सारको बॅड परिणाम आमचो जातलो वास्को शारान. कित्याक हें वाडटलें, तो म्हणटा ते गव्हर्मेंट म्हणटा हें आमी वाडोवंक दिवपा ना, कोल लिमीट जी गायल्ली आहा ती आमी वाडोवंक दिवपा ना, 100% वाडटलें आनी आमकां नाका न्हू. जेन्ना जी वस्त नाका ती नाका. ही गव्हर्मेंटान आयज जरी तर आमचें बरें चिंतून जें हांव एक रिक्वेस्ट करता आमचो प्रमोद सावंत गोंयचो चीफ मिनिस्टर, ताका जी पारेकरान जी आयज आदलो चीफ मिनिस्टरान म्हणलेलें तेंच तुमी तेजेंच पावल मुखार व्हरचें आनी कोण नासतना बरें जातलें सगळें.